पोषण दादस करता जीवन जेजू तुझे मार जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन परवशाचे जेजू तुझे जेवा सर्गीचे पवित्र दैविक तुझे पोषण दादोस करता जीवन जेजू तुझे मार्ग जीविताचे कारण अमर पुनर्जीवन परवशाचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयच्या दिसा पवित्र सभा बाळका जेजूचे भाग्यवंत तेरेज आंकवार हिचें फेस्त संभ्रमता बाळका जेजूची भाग्यवंत तेरेज केवल 4 वर्सांची आसतना तिची आवय ब्रेस्ट कॅन्सराक लागून मरण पावता आनी उपरांत ती लिजियो गांवांक वेतात आनी तेरेज केवल 15 वर्सांची आसतना कोवेंताक रिकता आनी थंयसर एक सिस्टर जावन जियोंक ती आशेता पूण तांची मदर म्हणटा इतले ल्हान प्रायर तुवें सिस्टर जावंक रिकचें सोमान न्हय चड म्हळ्यार तुका 16 वर्सां जाल्यार जायचे या चड म्हळ्यार 21 वर्सां जाल्यार तुका एक निर्धार काण घेवंक साध्य जाता पूण ती कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ती आयकूंक आयकना म्हाका आतांच एक ह्या कॉवेंतांत सिस्टर जावन तुमी स्विकार करीचे म्हणून हट करता आनी तिच्या हटाक लागून तिका काणगेजेस पडटा आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो उपरांत ती 6 वर्सां कॉवेंतांत जियोंक शकना पिडेक लागून 26 वर्सांच्या प्रायर 24 वर्सांच्या प्रायर ती मरता आनी अशें तिची जिणी थंयसर सोंपता ती मरच्या पयलें मदरान तिचे लागीं तिच्या जिणे विशांत बुकार बरोवंक सांगिल्लें आनी ती सोडून 6 बुकांनी तिच्या जिणे विशांत बरयता आनी मदराक हाण दिता मदर कितें करता की म्हळ्यार तिच्या ड्रॉवरांत घालून ती सोडता आनी ताच्या उपरांत ती तेरेज मेल्या उपरांत 1 वर्सा उपरांत ती मदर कितें करता की म्हळ्यार तिणें बरयल्ल्यो त्यो डायरी बुकांतल्यो तिच्या जिणे विशयांतल्यो संगती ती पब्लिश करता एक बूक प्रिंट कर आनी मोगाळ भावान आनी भयणीनो तो बूक लोकांक मेळटा लोक वाचूंक सुरू करता आनी वाचून थंयसर लोकां थंय इतली बदलावण जाता की आजापां जावंक सुरू जातात लोकांची जिणी बदलूंक सुरू जाता आनी अशें हें तिचें वाचप वाचलेल्या वरवीं जाल्लें तें बरेंपण पवित्र सभेंत इतलें आनी तितलें न्हय आनी उपरांत तवळसो पापा साहेब
लोकांक सांगच्या पयलेंच लोकांन ह्या एका सिस्टरीक तेरेजाक सांत म्हणून पासारूंक जाय म्हणून वत्तड घालच्या पयलेंच आमीच ह्या सिस्टरीक तेरेजाक सांत म्हणून प्रसार करीचे म्हणून कितें पुरो सांतेपणा विशांत थोड्यो रेग्रो आसल्यो त्यो रेग्रो बगलेक दवरून बेगीनच ह्या सिस्टरीक तेरेजाक सांतीन म्हणून पाशार करतात. वय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, पळया कितके व्हड सांतीन ती. तिका दोतोर म्हणून आपयतात, डॉक्टर ऑफ द चर्च. तिच्या पयलें केवल 2 सांतिनींक मात्र डॉक्टर ऑफ द चर्च म्हणून बिरूद दिल्लें. एकले जावन आसा आमी जाणाव सिएनाची कात्रीन. ताच्या उपरांत मागीर एकले जावन आसा सेंट तेरेजा ऑफ आविला, ह्या आविलाची तेरेज. आनी तिसरी जावन आसा बाळका जेजूची भाग्यवंत तेरेज. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या वर्ते सांतिने खातीर आज देवाक आमी अर्गां दिता आसतना ह्या सांतिनींचो एकच एक शेवट कितें आसलो गे म्हळ्यार ती म्हणटा, म्हाका देवान मोगा खातीर रचलां, मोग करचे खातीर. आनी मोग मात्र आमकां देवा सरशी व्हरची ती वाट. त्या देखून आमकां ती देवाच्या मोगान जियोंक आपयता. हो देवाचो मोग आमच्या काळजा मनांत आमी सदांच दवरया आनी मोग करचें मनशां जावन आमी जियोवया. आनी असले मनशां जावन जियोवच्याक ही सांतीन त्या देवातावन आमकां गरज आसो कृपेचो आदार व्हड मापान मागून दिवं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी प्रार्थना करया. सांगाता ह्या पुणशेताच्या पात्रोण संताची पद्वाच्या सांत आंतोनीची मजत आमी मागया. आमच्या हर एका कश्टां दुखांत ताचो आधार आमकां मेळोवन दी आनी ताच्या आदारान आमच्या जिवितांत व्हड कृत्यां व्हड असर्यां जावं दी म्हणून ताची ससाय मागून हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो मुसगुन्या उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच हांव द्वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. महिमा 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 देवा उंचरगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी सर्वेस पौर्या देवा. सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता.
तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिडये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा आमच्या बोमगाळ बापा आपणांचें किरकोळपण आनी असतकाय वळखून आपणांचेर न्हय बगार तुजेरच सगळो विश्वास दवरतात त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं माया मोगान घेताय भाग्यवंत तेरेजाक तुवें दाखयलेले काल्तिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकां सोलून व्हर आनी अशें तुज्या सासणीक सुखाच्या गोपांत पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप जेरुसलेमा सवे संतोषभरीत जाया तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पसत उल्हास करा तिचे पसत रुदान करतल्या सोमेस्तानो संतोषभरीत जाया तिचे सवे संतोषभरीत जाया भुजवण दितली तिची स्थानां चिवून दादोशी जाया तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा एके न्हये परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी भरून वमताता त्या व्हळा परी राष्ट्राची संपत्ती तिच्या बाळांक हांडीर बसोवन व्हरतली आनी उस्क्यार खेळयतली जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली तुमी हें देखतल्यात आनी तुमचें काळीज संतोसतलें तुमच्यो कुडी तणा परी फुलतल्यो सर्वेस्पराचो हात ताच्या सेवकांक उगडापो जातलो पूण ताच्या दुस्मानांक ताचो क्रोध देवाचें उतारे शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा तुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना म्हज्या दोळ्यांनी वडविकायेची दिश्टी
ओडपणाचो रस्तो हांवें धरूंक ना म्हजो हात पावना तसल्या कार्यान हांवें हात घालूंक ना तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा खरेंच मोचे काळीज हांवें थंड आनी शांत दवरलें आवयच्या हार्द्यार न्हिदलेल्या दूध सोडलेल्या बाळशा बरे मुझे काळीज शांती समाधानान जियेता मुझे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा ये इस्रायेला सर्वेस्पराचेर भरवोसो दवर आतां आनी सदां सर्वदा तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा तुजे मुखार म्हजो आत्मो शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा Alleluia, Alleluia, Alleluia. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती भागी कित्याक सर्गीचे राज खरेंच तांचे Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या वेळार शिशू जेजू सरशी येवन विचारी लागले सर्गींच्या राजांत सक्टां वर्णी व्हड कोण तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हणलें सत हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां पर्यंत जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिकचे नांत जो कोण आपणाक सकालतो कर्ण ह्या भुरग्या पर्यंत जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्याक म्हजे नांवें घेता तो म्हाकाच घेता देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो हांवें कित्याक ल्हान जायचें हांवें कित्याक ल्हान जायचें हीं उतरां आमच्या तोंडांतावन आयल्यांत गे एक ना एका संदर्भार खंडीत जावन ती आयल्यांत जावंक पुरो आनी प्रमुख संदर्भ खंयचो गे म्हळ्यार जावंक पुरो दोगां मदें कितेंय सोडून जाता आनी सोडून जाता आसतना तांचो संबंद सारको करून घेजे म्हणून तांकां दोगांयकी भोगता
पूण हें एक चिंताप पळया हांवें कित्याक ल्हान जाय जें म्हणलें चिंताप कितें करता की म्हळ्यार तो संबंद सारको करूंक अडखळ हाडटा हें कोणा मदल्या संबंदांत जावंक पुरो जावची साध्यता आसा हांवें कित्याक ल्हान जायचें मुखार भावांनो आनी भयणीनो आयच्या दिसा हेंच सवाल जेजू विंचता आनी हांवें कित्याक ल्हान जायचें म्हळ्यार ह्या सवालाक आमच्या हर एकल्याच्या सवालाक जाप दिता आमी पळयता मगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजूच्या शिसां मदें एका रितीचें कॉम्पिटिशन आसलेंत जेजूच्या बोवारी 12 जाण शिस आसले आनी तांच्या मदें तांकां एक चिंताप आसलें ह्या 12 शिसां पैकी वड कोण गे म्हणून आमच्या 12 मदें कोण लिडर जेजू उपरांत कोण त्या देखून तें चिंताप तांच्या मतींतच जायते फावटी आसलें जेजून जायते फावटी ताजो पाटलाव करूंक कितें गरज आसा म्हणून शिकयलें सयत ताणें सांगिल्लें कोण आपणाचो कुरीस काण घेना आनी म्हज्या फाटल्यान येना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय म्हणून ताणें सांगिल्लें ताणें शिकयलें ताचे उपरांत ताणें तांकां शिकयलें कितें म्हळ्यार अळे मनशा पुताक धरतेले आनी ताका जिवेशी मारतेले आनी तो वळू शीस भियेल्ले सयत आमच्या मेस्त्रीक जिवेशी मारता आसतना आमकां ताज्या शिसांक जिवेशी मारतीत कोण ना म्हळ्यार भिरांत तांकां आसली अशें ह्या जायत्या रितींनी जेजून तांकां सांगिल्लें तांकां शिकयलें तांचें जिवीत कशें आसा जगी म्हणून पूण तांकां जेजूची शिकोवण तितली गुंडायेंत रिगली ना आनी त्या देखून आमी पळयता परत परत त्या शिसांत एक आशा आसली ह्या 12 पैकी कोण व्हरतो गे म्हणून आनी आमी पळयता जेबेदेवाचे पूत सयत न्ही गे ते येतात आनी जेजू लागीं विचारतात तूं राजासान घेवन येता आसतना तुज्या त्या राजासनांत आमकां एक अधिकाराचो जागो तुवें दिवंक जाय एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तुवें बसयचें पळया आशा पळया आनी असली आशा तांचें तें आसली आनी परत आयचे सुवार्थेंत जेजू मगाळ भावांनो आनी भयणीनो ह्या शिसांक तांणी कशें आसूंक जाय तांचे थंय कसलो मनोभाव आसूंक जाय शीस जावन आसलेल्यान थंय आसचो मनोभाव कसलो आसूंक जाय म्हणून जेजू तांकां शिकयता जेजू कितें करता जेजू एका ल्हान भुरग्याक मुखार आपयता एका ल्हान भुरग्याक मुखार आपयता मगाळ भावांनो आनी भयणीनो ल्हान भुरगें म्हणटा आसतना आमी आतांच्या चिंतपार भुरग्याक पळयल्यार जेजून जाय की कितें सांगता ताचो अर्थ आमकां समजना आमी त्या काळाक फाटें वचोंक जाय ह्या काळार आमी पळयता भुरगीं आमकां सर्वस्व न्हय गे भुरगीं आमकां सर्वस्व आनी तुमी जावं पुरो मॉलाक गेल्यार कळटा या खंयच्याय शॉपिंग मॉलाक गेल्यार कळटा तुमी वस्तू विंसिजे म्हणून ना तिंत मुखार वचून विंसून घालतात आनी पयसतावन पळयत आसतना आमकां एक दुबाव येता कितें म्हळ्यार भुरग्यांनी आवय बापायक शॉपिंगाक आपोवन हाडलां गे या आवय बापायनी भुरग्यांक शॉपिंगाक हाडलां गे म्हणलें आमकां चिंतेशें करता तो एक दुबाव येता सडाव जावन कशें दिसता की म्हळ्यार भुरग्यांनी आवय बापायक शॉपिंगाक हाडल्या बरी आमकां दिसता घरांनी जाल्यार आमी पळयता भुरग्यांक आमी
देवाच्या जाग्यार दवरता देवा बरें लेखता तांकां पेडेस्ट्रियल म्हणटात आमी तांतून आमी पेडेस्ट्रल म्हणटा तांतून आमी दवरता म्हळ्यार भुरग्यांक उंचलो जागो आतांच्या समाजांत आसा आमी दिवचो आसा त्या देखून ह्या काळाक सरी जावन आमी भुरग्यांक लेखल्यार जेजूची ही शिकोवण आमकां तितल्या मापान समजना आमी ही शिकोवण खऱ्यान समजाचें जाल्यार कितें करीचें म्हळ्यार आमी जेजूच्या काळाक फाटीं वचोंक जाय जेजूच्या काळार भुरगीं म्हळ्यार कितें भुरगीं म्हळ्यार कोणीय न्हय भुरग्यांक स्थानच नातलें भुरग्यांक स्थानच नातलें इंग्लिशांत म्हणचें जाल्यार भुरगीं म्हळ्यार नो बडी कांयच न्हय तें कांयच न्हय तांकां ल्हान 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 कामां मात्र दितलें बुट्टी कामां करतात म्हणटात पळय म्हळ्यार तें एक कागदाचो कुडको पडला तो विंस न्ही गे तो विंस अळे थंयसर कितें कोयर आसा तो विंस ल्हान ल्हान कामां तांचे करना आतां जाल्यार आमी करयता ल्हान भुरग्यांक करना तो वळ तसल्या एका ल्हानशा कामांक तांकां सीमीत करचें आसलें एका उतरान म्हणचें जाल्यार म्हाका भावना बेनिनो भुरग्यांक समाजांत स्थानच नातलो आमी पळयता हांगासर जेजू निजायकी कितें म्हणटा गे म्हळ्यार सर्गेच्या राजांत कोण अर्थ जाता गे म्हळ्यार कोण स्थानांक आशेना कोण एका पोजिशनाक आशेना बदलाक पोजिशन स्थान मान तें आशे नासतना खंयचें एक ल्हान मिनियल जॉब म्हणटा आमी तें जाल्यार कोण तयार आसा तसलो मनोभाव कोणा लागीं आसा तसल्या सेवेचो मनोभाव कोणा लागीं आसा तो निजायकी सर्गा राजांत वर्तो जाता पळय मोगाळ भावान आनी बेनिनो जेजू खातीर सर्गेच्या राजा खातीर आमी नो बडी जावंक आमी तयार आसूंक जाय म्हणून जेजू आमकां शिकयता तितलें मात्र न्हय तो मुखारसून म्हणटा कितें म्हळ्यार तो मुखारसून म्हणटा सांगता कोण असल्यांक म्हज्या नांवान घेता पयल्यान पयलें कोण त्या भुरग्यां बरी ल्हान जाता कालतो जाता तो स्थान नातलेलो जाता तो स्थानाक आशे नातलेलो मानाक आशे नातलेलो जाता तो आनी सांगता कोण असल्यांक म्हजे नांवें घेता दोन संगती हांगासर आसात तशें जावचें आनी तसल्यांक ताच्या नांवान घेवचें आमी सडाव जावन कितें करता कोणाची इश्टागत आमी आशेता कोणाक आमी आमच्या जिवितांत चड आनी चड वेलकम करता कोणाक स्थान आसलेल्यांक मान आसलेल्यांक शिकप आसलेल्यांक सोबाय आसलेल्यांक एका उंचल्या रितीचें एक जिवीत जिवन आसलेल्यांक समाजांत एक वोट म्हणून कोण आसा तसल्यांक आमी काण घेवंक आशेवन आसता तसल्यांच्या इश्टागते खातीर आमी आशेता तसल्यांच्या सांगातपणा खातीर आमी आशेता न्ही गे कसलें स्थान नातलेल्यांची इश्टागत कोणी तरी आशेता गे ताच्या लागीं उलोवंक ताच्या लागीं थोडो वेळ करसूंक ताच्या घरा भेट करूंक कोणी आशेता गे सडाव जावन कोणी आशेना तें अप्रूप आमी करचें कांय इगर्जेंत वर्सांत एक पुटी आज आमी पिडेसांची भेट करया म्हणून कांय वायसीएस जातावन या ICM तावन आनी खंयच्या संघ संस्थान एक कार्यक्रम दवरल्यार सगळ्यां सांगता आमी वेता ताचे उपरांत आमकां तांची खबर सयत आसना न्ही गे जेजू आमकां सांगता तशें न्हय बदलाक कोण समाजांत ल्हान आसात कोण समाजांत अस्कत आसात कोणाक कोणी नातलीं आसात कोण समाजांत एक नोबडी जावन जियोवन आसात तसल्यांक जेजूच्या नांवान आमी घेता आसतना आमी सर्गेच्या राजांत व्हड जाता आमी सर्गेच्या राजांत व्हड जाता त्या देखून मोगाळ भावान आनी बेनिनो सर्गेच्या राजांत व्हड जावंक जेजू आमकां दोन वाटो आमकां शिकयता पयल्यान पयलें आमी ल्हान जावंक जाय
दुसऱ्यान ह्या ल्हानांक जेजूच्या नांवान आमी घेवंक जाय, आमी स्वागत करूंक जाय, आमी स्विकार करूंक जाय. आनी ह्यो दोन संगती मगाळ बाबान आनी बेनिनो जाय की आमकां देवाच्या दृश्टीन व्हड करतात, देवाच्या दृश्टीन व्हड करतात. सर्गींच्या राजांत आमकां ह्यो संगती व्हड करतात. संवसारा मुखार व्हड जावच्यान कांय व्हडपण ना मगाळ बाबान आनी बेनिनो. संवसारा मुखार व्हड जावच्यान कांय व्हडपण ना. ह्या संवसारांतलें जिवीत ससनांच्या जिविताक आमी सरी केल्यार ह्या संवसारांत आमकां मेळचें थोड्या वर्सांचें जिवीत तें कांयच न्हय, कांयच न्हय. आमचो उडास कितलो तेंप दवरतीत मनीस न्ही गे. जर आमी सांतीन जाल्यार मात्र सांतीन जाल्यार मात्र संवसारभर ह्या कितें म्हणटात हो संवसार सरावरेक आमचो उडास दवरतीत. पळय आतां सान तेरेज, जेजूचें ल्हानफूल सान तेरेज, तसो उडास तें जियेल्लें केवल 24 वर्सां मात्र. तरी आमी आज ताचो उडास काडटा आनी ताचें फेस्त आमी संभ्रमता. सगळ्या संवसारार ताचें फेस्त आज संभ्रमतात. सर्येकलो आज ताचो उडास काडतात. आनी परवांच्या दिसा ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर सान फ्रांसीस आसिसचो आमी उगडास काडटा. सगळ्या संवसारार लोक ताचो उडास काडटा. मग बाबान आनी बेनीन कित्या खातीर तांचो उडास काडटात? कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता तेरेज जावं पुरो, सान फ्रांसीस आसिसी जावं पुरो, ती ल्हान जाली मात्र न्हय, तांणी ल्हानांक धाकट्यांक तांणी स्विकार केलें. सान फ्रांसीस आसिसीच्या जिणेची एक गडीत अशें आसा. एक दीस तो ताच्या समुदायांत नातलो, तो केंगे भायर गेल्लो आनी ताचे दुसरे बाबाव थंयसर आसले. तो कितें जाता की म्हळ्यार एक सोर तांच्या बांदपा भितर रिगता आनी तो बुकेन तो रिगुल्लो कितें जाल्यार खावंक मेळटा म्हणून. तो वेळा आनी कितें केलें, ह्या सक्कड फ्रायर्स म्हणून आसात, ताणें कितें केलें की म्हळ्यार ताका धरलो आनी ताका समा पोपयलो आनी ताका धाडलो. ताचे उपरांत फ्रांसीस आसिसी फाटीं आयलो. ताच्या घरा आयल्या वेळार ह्या सक्कड बाबावानी ताका सांगलें, हळे एकलो सोर रिगुलो, आमी ताका अशें बोध शिकयली की ताका आमी धांवडायलो म्हणून. तो बळ हें आयकत आसतना सान फ्रांसीस आसिसीच्या दोळ्यांनी दुकां येतात, रडटा. रडोवन तो म्हणटा, भाऊ सोर. तो म्हणटा कितें म्हणटा, भाऊ सोर, बुकेन हांगासर आयिल्लो. बुकेन आयिल्ल्या त्या भाऊ सोराक तुमी अशें ट्रीट करचें गी, अशें लेखचें गी. आनी अशें म्हणून तो रडोवंक सुरू करता. आनी ताच्या उपरांत हें पळयिल्ले ते भाव फ्रांसीस आसिसीचे तो मनोभाव कितें गे म्हणून समजतात आनी ते सक्कड भायर धांवतात आनी सक्कड आपयतात, भाऊ सोरा तूं खंय आसा ये, भाऊ सोरा तूं खंय आसा ये, हांगा ये, तुका हांगा आमी स्वागत करता. तसलो मनोभाव मगाळ भावान भयणीनो धाकट्यांक स्विकार करचें म्हळ्यार, ल्हानांक स्विकार करचें म्हळ्यार असल्या मनोभावान आमी बरोवन आसचें. आनी तसलो मनोभाव आमकां व्हड करता. फ्रांसीस आसिसी ग्रेस्त कुटुंबांत आमकां कळीत आसा आनी ताच्या काळार ती समृद्धी इतली आसली की लोक समृद्धी फाटल्यान वेतलो. आनी सान फ्रांसीस आसिसी कितें म्हणटा की म्हळ्यार इगर्ज मोडून आसा म्हणटा, कोसळोन आसा म्हणटा इगर्ज. आनी तो कितें करता, वय तो एक दुबळो जाता, धाकटो जाता, ताचे वस्तूर सयत तो त्याग करता आनी एक दरग एक वस्तू न्हेसोन थंयसर तो जियेता. पळय मगाळ भावन भयणीनो, तसले एका सांताक परवांच्या 4 तारखेर ऑक्टोबर 4 तारखेर आमी नामान करता. आनी असलें शांतीपणाचें जिवीत मात्र सान तेरेजान जियेल्लें आनी हेर सांतांनी जियेल्लें शांतीपणाचें जिवीत, कालतेपणाचें जिवीत, हेरांक ल्हानांक स्विकार करचें जिवीत मात्र आमकां सर्गेच्या राजांत वर्तें करता म्हणून संदेश मगाळ बाबान आनी भयणीनो आयची देवस्तुती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर हो संदेश आमी सदांच आमच्या चलते जिवितांत जियोवच्याक आमी फुडें सरया आनी पद्वासो सांतांतून ताच्या पुणशेतांत आमी आसा, तो सांतांतून ही करपा हेर जायत्या आदार आसो होय आदार आमकां देवातान तो मागोवन दिवंक दी म्हणून आमी मागया. मगाळ बाबान आनी भयणीनो,
काकुळतीचो मोगाळ देव जावन आसच्या आमच्या बापा समोर आमच्यो गरजो आमची तेसावां आमचे इरादे आमचे मागणी दवरया आनी ताची ससाय आमी मागया. सर्गींच्या बापा पय सभा सोलोवच्या आनी पय सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राज कारभाऱ्यांनी साता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरणा लाभे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी संवसारी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी हगड्यान अशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थाच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे रास स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत अंतोनीच्या भक्तिंगांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेतांक आयिल्ल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीचे पिडेन कश्टोवच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाठीं दी. फुडें जावं अशी सर बरी कामां शेवटा पळय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कसकी गरजां पासत थोडो वेळ मौनपणी आमी मागया. ह्या पुंतळाक येवच्या भक्तिकांनी तांच्या गरजां खातीर मागोवंक आमचे लागीं विनंती केल्ली आसा. तांच्यो एकल्यांच्यो गरजो देवा समोर आमी दवरया. भलायकी मेळोवंक भुरग्यांनी घरा पाटी येवंक बरें काम मेळोवंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक बरी सैरीक मेळोवंक पासपोर्टाचे समस्ये परिहार जावंक आर्थीक अडचण्यो पयस वचोंक आनी अशें जायत्या गरजां खातीर भक्तिकांनी मागोवंक सांगलें आसा. ह्या सगळ्यो गरजो काकुळतीवंत बापा समोर आमी दवरया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या उदारपणान आमच्या गरजां तो पावताय. ह्या विश्वासान तुजे समोर आमी दवरलेली आमची आनी ह्या पुंतळाक येवच्या हर एका भक्तिकांची मागणी तूं दयेन मानून घे आनी तुजो वर्तो आदार दिवं आमकां आमी आशेवच्या बऱ्यापणान सुखाक शांतीक समृद्धीक भलायकेक पावय म्हणून आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. Tugi Bapa Undo Uguwanso Dakaras kalsintlo Folamcha wawraso Sarva samche az betayta Undya vaina sangi दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं. ओपून तुगे Bapa Undo Uguwanso Dakaras kalsintlo Folamcha wawraso Tugi Bapa Undo Uguwanso Dakaras kalsintlo Folamcha Wawraso
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानाने घेवन. भोव कणवळ्या बापा काल्तिकायेचें विश्वासाचें आनी मोगाचें सर मनशांचें सोडवणे पासो तुका समर्पिल्लें भाग्यवंत तेरेसाचें त्यागी जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. येस तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडय म्हण आमी मागता आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानांत मनशाचें सोडवणे पासो तुका भेटयता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी शासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन हर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात
ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारो उरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनः जीवन पो आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बापा आमचे सोडवणे पसत तुझ्या पुतांचो असलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत अवकार मुरयेच्या भगवंत जुजे तिच्या भोव निस्कळ पतीच्या तुझ्या भगवंत दमदतांच्या आनी वैभवी रगसाक्षांच्या भगवंत जेजूचें ल्हानफल तेरेजाच्या भगवंत सांत आंतोन पदवाच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें मिसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवण्याचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयसाक आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मण्यारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबार्थांत आनी प्रिती मोगांत तिर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातेल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन
सर्व पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकड कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकड कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक पयल्यांत तिने जावन सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे के देवरते सोमियात का सेवचे दुर्बोळ्या काळजान मोच्या तुका स्वागत करचे. रास्तुचे आनंदाचे दैविक संतोष देवचे फावो जाला म्हाका ते तुजे सवे रावचे. सोम्या तुजे पादेता सदांच तुजे बरवस्ता. शांतीन प्रीती जीवन मुझे सदां येता. सोम्या तुझे पादेता सदांच तुझे बरवस्ता. शांतीन प्रीती जीवन मुझे सदां येता. मस्त जे मोगान दिले करता पोषण आमचे पवित्र गतेन तुझे जाला पिवन वरते. जीव दिवचे दास्ते खरे आमचे सडवणेचे दिला आमकां बापान ते
तुझे पाहता सदांच तुझे बरवसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदा जियेता सौम्या तुझे पाहता सदांच तुझे बरवसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदा जियेता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं भगवंत तेरेसाच्या काळजा परी आमची काळजां तुझ्या आनी आमच्या भाव भयणींच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अदीक पेटय आनी सगळ्या मनशांक तुजी आनी तुवें पाटयल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या बेसा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या ह्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत. 350 वर्सांची चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेक हजारो भक्तीक सांत आंतोनीची मजत मागून ह्या पुंतळांतावन गेल्यात आनी सांत आंतोनीचे मजतीन देवाचो व्हड आधार तांकां लाभलो आसा. आयच्या दिसा सांत आंतोनीचे मजतीन देवाचो आधार सोदून आयलेल्या तुमचे पासोती वो पात्रोण सांत आंतोन विनंती करून दी आनी तुमी सोदून आयिल्लो आधार तुमकां व्हड मापान फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. तितलें मात्र न्हय म्हज्या दिसपट्ट्या वैयक्तीक मागण्या वेळार मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आनी हर एका मंगळारा जावच्या आराधना वेळार नोवेना वेळार तुमचे पासत तुमच्या इराद्यां पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी हांव तुमकां बसयतां. ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन ताच्या उपरांत मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जवान. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हेर दिसांनी कोणाक येवंक आसा जाता तांणी आयताराच्या मिसाक हजर जावयेत. ह्या पुण्यशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता अशें येतेल्यांनी सुरवेरेस आमकां कळोवचें. ह्या पुण्यशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक तेल दुंप कोंतां बेंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्या धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेतात. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. अभिवृद्धीची जायती योजना ह्या पुंतळार हातीक घेवंक आसात. ह्या योजना पैकी आमी हातीक घेतलें पयलें योजना आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजना. हे योजना
कशें प्रगतींत आसा तें तुमी पळयतात. ह्या योजना मुखांत्र दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या गरजां पावोवंक आनी अशें जेजूचें आपोवणें ल्हान भावंडांतें ताकाच पळोवंक आनी ताची सेवा करूंक हें आपोवणें जियोंक आमी आमचें हें ल्हानशें प्रयत्न ह्या काकुळतीच्या कामांक आदार दिवंक तुमकां मन आसा जाल्यार तुमचें दान ल्हान जावं या व्हड जावं तें आमी कुशेन घेता. हें तुमचें कितेंय दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत तुमी दिवयेत. ह्या योजना सुबीवर आटापची मनावी पत्रां स्टॉलांत मेळटात. ती घेवन विवर तुमी आपणाव येत आनी सांगता हेरांक की ही मनावी पत्रां दिवन तांचे तावनी आमकां कुमोवक लाभाशें तुमी प्रयत्न करियेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हर एकल्याचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. पयल्यान पयलें संगीत दिवच्या लॉयड रेबेरो आसो, तशेंच किर्तनां गावंक कुमो करच्या रिना मेंडोन्स आसो, गायन गावंक सांगात दिल्ल्या फिलोमेना टिचर आनी सांगात आसलेल्या हर एकल्याचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. आमी समेस्तां उबी रावया. नोवेनाचें गीत आमी गावया आनी नोवेनाची सुरवात करया. गीत संगीत का अजपा अबळे मरण सुकान वरण देव सारताच्या नावान पडता कोडा पिडेस बरें जाता दर्या सांकळी तो फरमयता आंगल्या पांगल्यांक फेऱ्यांक पावता कितें सांडल्याक दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा भुसोन धाडटा. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. ये केरेकट्टेच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सरभक्तिकांक तो पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांच्या देण्या विशेष ह्या असऱ्यांचे सक्तेन आमच्या सरकुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता हांव. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयां आमी दवरया. ताचे मजतीन आमकां जायते उपकार फावो जाल्यात. ह्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. बरें काम ताच्या मजतीन मेळिल्ल्याक एकल्याक 6 वर्सां उपरांत भुरग्याचें देणें फावो जाल्लें आसा. परच्या दिसा त्या भुरग्याक घेवन हांगासर आयिल्लेली ती देवाक आमी अर्गां दिवया. सांत आंतोनीच्या मजतीन बरी सरीक मेळिल्ली आसा. सांत आंतोनीच्या मजतीन भुरग्यांचो फुडार बरो जाल्लो आसा. जागो बऱ्या मोलाक विकून गेल्लो आसा. घराच्या वावराचें येवजण हाती दवरूंक कुमोक मेळिल्ली आसा. ह्या आनी ताचे थान मेळिल्ल्या हेर जायत्या उपकारांचो आमी उगडास काडया आनी ताका अर्गां दिवया. हेर त्या संवादाचे समोर आमी दवरया. रक्तांतली एलर्जी गूण जावन भलायकी पाटी मेळोवंक, आमाल पियोवण्यांत सुटका मेळोवंक, पोटाचो स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, रोसाचें आनी काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक, कुटुंबांतल्या सर्व सणांनी बऱ्या भलायकेंत आसूंक, हेर स्त्रियां संगे दवरलो अनैतीक संबंध एकल्यान सोडूंक आनी ताच्या पतीने सांगता विश्वासपणी आनी मोगान ताणें जियोंक, स्किन एलर्जी गूण जावंक, कामांत प्रमोशन मेळोवंक, प्रत्येक संबंध जाल्लें काम मेळोवंक, स्कॅम जावन ओगडायले पयशे पाटी मेळोवंक, स्वप्नेल्लें घर बांदूंक साध्य जावंक,
भुरग्यांक बरी भलायकी आनी बरो फुडार मेळोवंक, भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, बरें काम मेळोवंक, काडिल्लें रीण बेगीन फारीक जावंक, बरी सैरीक मेळोवंक, IELTS आनी प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण जावंक, इंटरव्यू पास जावंक, पवित्र आत्म्याचे जणमायन बरोवन आसोवंक, जाग्याची कोर्ट केस जाता तितले बेगीन इत्यार्थ जावंक आनी आस्तेचे सारके वांटे जावंक, मास्टर्स शिकप बऱ्यान जावन बरें काम मेळोवंक, योग्यंत बायोटेक्नॉलॉजींत काम मेळोवंक आनी एक सायंटिस्ट जावंक, आकर्शीत रितीन उलोवंक सोकोवंक, दोगां मदल्या मोगा संबंदान सगळें सारकें जावन फुडें वचोवंक, बरी जिणी जिवंक केल्ल्या निर्धारा प्रमाणे जियोवंक, भुरग्यांनी बरें करून शिकोवन परिक्षेन बरे मार्क्स काडूंक, उदरगती येवंक, हातापांयांक बळ मेळोवंक, तोंडा वयले फड गूण जावंक, घरांतले समस्या परिहार जावन शांती समाधान आसोवंक, पयशांची अडकळ नासतना बरें बिझनेस सुरू करूंक, रातची बरी न्हीद पडोवंक, शुगर नॉर्मल जावंक, काजाराक मौन करूंक, स्ट्रोक गूण जावंक, जागो बऱ्या मालाक विकून वचोवंक, कुटुंबांतली पिडा शिडा पयस वचोवंक, दोंपराची शीर सारके जावंक, जाग्याचें डिक्लरेशन इत्यार्थ जावन लक्ती दस्तावेज नावार जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण भद्रती आनी बरो सांबाळ मेळोवंक, पायल्स आनी शुगर बरें जावंक, स्वंत बिझनेसाक वाट उक्ती जावंक, घराक आनी जाग्याक वचोवंक वाट मेळोवंक, इस्रायलाक वेचे खातीर बेगीन विजा मेळोवंक, घर विकून वचोवंक आनी जागो विकून वचोवंक, गॉल ब्लॅडर अंतलो स्टोन वचोवंक, भलायकी मेळोवंक, रेस्टॉरंट सेल जावंक आनी बरें काम फावो जावंक, स्पोर्ट्सांत स्टेट लेवलार विंसून येवंक, एका बाबाचे पासपोर्ट संबंदी थोडे समस्या आसात ते बेगीन इत्यार्थ जावन पासपोर्ट हाती मेळोवंक, एकल्याक सोडियम उणें जाल्ले वरवीं जायत्या तेंपातावन भलायकी नासतना तो आसा, कामाक वचोंक जायना, ताका भलायकी बरेंपण मेळोवंक, एकल्याची PUCची सर्टिफिकेट ती एटेस्ट जावन दिल्लीतावन वेळार येवंक, ह्या आनी इतर आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. जायत्या जाणांनी फोना मुखांतर, टेक्स्ट मेसेजी मुखांतर आनी इतर माध्यमां मुखांतर तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगलें आसा. त्यो सगळ्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया. ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार ताणें आमकां सगळ्यांक मागोवन दिवच्याक. आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळींतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी. सर कश्टांतले, विघ्नांतले, अनवारांतले, पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक तुज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी. आमेन. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागण्या सांगाता म्हणया. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोग, सूख, अनवारां, देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबल दर्ये थंड जातात. बंदिवानाच्यो सांकळी तुटोवन पडतात. तोटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासान पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजें दवण तुजे कुमाक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागया.
आमच्या कुटुंबांत असलेल्या पिडेस्तांचो पिडेंत असलेल्या भुरग्यांचो युवा जाणांचो आस्पत्रांत चिकित्सा घेवन आसच्या सर पिडेस्तांचो कॅन्सर लिवर तसल्या मारेकार पिडेन कस्टोनच्या पिडेस्तांचो आनी जाणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां त्या हर एका पिडेस्तांचो उगडास काण तांच्या पासून आमी मागया हे मागण्या करता आसतना जेजूची गुण करचे सकत तांकां मेळोवन दी आनी तांच्या पिडेंत जावन तांकां सुटका फावो जावं दी सोम्यांचे नांवी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी सासण देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोस्टोनच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर्व बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तोंड पयस कर तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळी दादोसकाय तांचे जावं दी अशें शांती जोडुली ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन. तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दी आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो आमेन. आमी सेंकपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया सर्गींच्या बोमगाळ बापा सदांच तूं आमची जतन घेताय आनी आमचें जिवीत तूं चलोवन व्हरताय तुज्या जतनेचो गुर्त जावन आमी सेंकपेच्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण आमकां हर एका मंगळारा दिवंक दान दिवन कुमो करच्या हर एका दानीचेरी तुजो आशिर्वाद घाल ह्या जेवणा मुखांत्र जी जतन आमी अनुभव करता ती जतन आमकां आनी हर एकल्याक तुजेर पातयेनी विश्वास दवरून मागतल्याक सदांच लाभाशी कर हे जतनेन आमचें जिवीत आमच्या कश्टा नश्टा मदें तें धैर्यान आमी जियोंक आनी हें संवसारी जिवीत तुज्या आदारान आमी तुका मानवोवच्या बरें संपयल्या उपरांत त्या सर्गेच्या रासान त्या तुवें तयार केल्ल्या जेवणान आमी सुमेस्तांनी वांटो घेवंक तूं आमकां सुमेस्तां फावो कर म्हण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. आमेन. निमाणें गीत आमी गावया नमन तुका सांतांतून भोगता तुझी देग वाटेन उजवाड पावरत्या तुझ्या पावलांनी सरो क्रिस्ता सारकी जा धाड माझा सर्गीतान बापा तुझ्या पावलांनी सरो क्रिस्ता सारकी जा धाड माझा सर्गीतान बापा खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंग गरजेवंतांक दिलोय पिरासो आदार उतरांक देखीन तूं व्हड क्रिस्ता परगटना उर्बाबी क्रिस्ताक दिवया कळा नमन तुका सांतांतून भोगता
तुझी देख वाटेक उजवाड भावार्थ्या तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाऊं धाड माझं सर्गेंतून बापा तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारकी जाऊं धाड माझं सर्गेंतून बापा मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरी आशीर्वाद आमकां जेसूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.